धरणां करून विशय सुटावो जावचो ना. टॅक्सीकारांनी तांचें आंदोलन स्थगीत करचें आनी मुखेलमंत्र्या कडेन चर्चा करपाक येवचें. चर्चा केल्यार टॅक्सीकारांचो विशय सुटावो जावं येता अशें मंत्री मायकल लोबो म्हणटा. टॅक्सीकारांचे प्रश्न सुटावे जावचे म्हूण मंत्री मायकल लोबो 2 फावट मुखेलमंत्र्याक मेळ्ळा खंय. म्हाजो रिक्वेस्ट आहा सगळे टॅक्सी ओनर्स जे आहा ते आयज स्ट्रायकाचेर बसल्या तेंच्यांनी विथड्रॉ करचें आनी इमिडिएटली टेबलार बसोन हे सुटावो करचो. तुमी आपयले जाल्यार टेबलार बसतलो न्हू? येतले न्हू ते? ते म्हणटा वाय टील ट्युजडे, आयज कित्याक न्हू? I don't know why Transport Minister said Tuesday, but if the first round of talks आयज बसून करूंक जाता with CM and Transport Minister, आयज बसून करूंक जाता. सो केन्ना विथड्रॉ करूंक जाय न्हू? So but they want discussion should be live. Live ते म्हणटा डिस्कशन लायव्ह करपाक जाय. लायव्ह ते मागीर सीएमाचे हें आहा, डिसिजन आहा whether he wants to have it live, can have it. ताका सोल्युशन आहा सर, because ते म्हणटा स्क्रॅप करा, टोटली बंद करा. ह्या रिजन म्हणटा की it cannot be scrap, they might go to the court. उलयल्या शिवाय हें जावचें ना, उलोवनूच जातलें न्हू. सो तेणी स्ट्रायक कॉल ऑफ करचें, येवचें, उलोवचें आयज, तेजेर जातलें सोल्युशन येवंक जाय, कित्याक येवचें.